आमकां 8:30 सुमारान कॉल आयलो की सांकवाळे चर्ची कडेन लोक जमता कितें तरी झगडी जावपाची आसा आनी जाता अशें म्हणून आनी ऑलरेडी थंयसर कितें तरी एक टेम्पो फोडल्या म्हणून अशें म्हणून एक इन्फॉर्मेशन आयली. तेन्ना आमचे कंट्रोल रूम व्हेहिकल with one ASI, one PC, one private PC who were just available rushed to the spot, followed by other staff from Vasco police station and from Verna police station. थंय पळयलें जाल्यार ऑलरेडी मारामारी जाल्ली. आतां एलिसबांव दोनी पार्टेक आमी वेर्ना पुलीस स्टेशनाचेर हाडिल्ले आसा. दोगांयनी एकामेका विरुद्ध कंप्लेंट दिल्ली आसा. चर्ची वटेंतल्यान कंप्लेन दिल्या एलिसबांव वाज म्हणटा आनी तो ट्रेजरर आसा आनी ताणें म्हणलें की कालिदास वांयगणकर ताजी मावशी मिलन नायक, आवय तारा नायक आनी चंद्रशेखर वस्त आनी सुरेश साजी नायक हे दोगूय वास्कोचे, हांच्यांनी तांची पाडून गेल्ले थंय. तांकां पाडपाक मनाई केली. पाडलेले नाल जे टेम्पोन घातिल्ले व्हरपाक ती टेम्पो तांच्यांनी आडायली, ती टेम्पो तांच्यांनी फोडली फुडलो काचो आनी तांकां मारलो अशें म्हणून तांच्यांनी कंप्लेन दिल्ली आसा. वेरेज दुसरे पार्टेन डॉक्टर कालिदास प्रकाश वांयगणकर हाणें कंप्लेन दिल्ली आहा की एलिसबांव वाज, एन्थनी डिसोजा, फ्रांसीस फर्नांडीस, सांतान वाज, सुपुरीन वालीस, जेनी वाज आनी एक विशेश जाण लोक हांच्यांनी येवन आमकां मारले. प्रॉपर्टी आमी थंय रावता थंयसर भितर सोडून मारले आनी प्रॉपर्टी आमच्या पजेशनान आसा आनी नाल बीन आमी काडटाले अशें तांचें म्हणणें. आनी आमी तांकां मजाव केलो तुमी आमचें व्हरू नाका म्हणून. सो ही सगळे जाण आयले आनी आमकां थंयसर मारले, पिड्यांनी मारले अशें म्हणून तांच्यांनी कंप्लेन दिल्ली आसा. सो दोगांयच्यो आमी क्रॉस कंप्लेन्स रायटींग रेजिस्टर केल्ल्यो आहा अंडर सेक्शन 143, 147, 447, 323, 324, 427, 504, 506 पार्ट 2 रेड विथ 149 IPC आनी दोगांयचेर एक्शन घेतिल्ली आसा. हातूंत जेंकां थोडे धक्काबुक्की इंजुरीज जाल्ली आसा तांकां मेडिकलाक धाडून तांकां मेडिकल दिल्लें आसा इंजुरांक. हातूंत आमी इलिसबांवाच्या कंप्लेनी 3 जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा. कालिदास वांयगणकर, चंद्रशेखर वस्त आनी सुरेश साजीना. वेरेज कालिदासाचे कंप्लेनी आमी 5 जाण मेल मनीस आमकां अरेस्ट केल्ले आसा आनी 15 जाण फिमेल्स जे गांवचे लोक थंयसर तांच्यांनी कंप्लेन की आमकां बडयल्या म्हणून आमकां अरेस्ट केल्ले आसा. बायल मनशान बेल दिवन सोडिल्ले आसा. पाडाक वता जाल्यार आमकां ते आडोवप आयले. कोण आडोवप आयले? कालिदास वांयगणकर, तारा आनी मिलन. आमचे हेजे फाब्रिकाचे दोग जाण हे आसले मेंबर, तिका दोगून भायर मारले, दोगून उडोवपा लागले आनी येयले आनी तिका गाडी 2 ब्लॉक केले. गाडी पयली रिक्षा फोडले. म्हाका गाड्यांतलो भायर काडून ग्लास मागीर तेंच्यान फोडलो आनी ती म्हणपा लागली आमकां वसात तुमी रावनाका हिंगा. मागीर तेजे उपरांत ते पाडपी आहले न्हू ते दीस रोडान वचनाक म्हणलें, फाटले वटेन वचयले. मागीर आमी सगळे पेरिसनर आहा ताका सगळ्यांक फोन केलो ये आमी सगळे आमचे ते येयले. आमी डॉक्टर कालिदास वांयगणेच्या घरा कडेन येयले. आमी हांगा पणजे वचूंक सोदताले एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक आनी तेजे येयले आमी आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक वचपाचें आसलेलें. आमी येयले ते कळा हे लोक सगळे वांगडा, कारण ती जी सेंट जेसीस वाज जी फेस्ताची PIL हांव चंद्रशेखर वस्त हो PIL होल्डर आनी प्लस सुरेश नायक आनी सांकवाळचे जे सेंट जेसीस वाज जी चर्च आसा आनी हेंचो फादर जो आसा फादर लुईस पोंट हो चर्चीचो हो सगळ्यांक भिरें घेवन येयला हांगा थंयसर आनी येवन घरा भितर कालिदास वांयगणकराच्या घरा भितर ट्रान्सपास केल्या आनी थंय पुलीस आसतना जे पुलीस म्हणटा लोकां खातीर कायदो हातीन घेवंक जायना म्हणटा थंयचो असो कायदो हातीन घेतलो. पुलिसाच्या वजरी आमकां बडयले प्रत्यक्षान. आमी मरता वाचले
थंयसर 12 पुलीस आसून पासून आमचे कसली तेंच्यांनी पुलिसान कसली हालचाल घेवंक ना, बग्याची भुमिका केल्ले